तो जाय त्या पद्दतीन तूं कर. हांव संजय सांगता पद्दती संजया बरोबर रावतलो लक्षांत दवर. कळ्ळें तुका? थंय सांगतलो ताका डायरेक्ट कितें आसा तो सगळी नंबर 26/8 हो सावडेकर रानामारा रामदास सावडे आणि ही जी एरिया आहा पळय ही 6000 स्क्वेअर मिटर ही मलेशिया एरिया 6/5 दोन फ्लॅट घेतलेले आहा. जेका रिवर टायप घेतलेला त्या प्लॉटाक घेतलो हांगसूच येता मरे हांगसूच येता. हें भरता फूल भरता हें भरता तेजी वयर येयना तेजी वयर येयना. तर एक गजाल म्हणजे म्हाका एक 2-4 फोटो मारून म्हाका दाखोवपाक जाय. आनी आसा सगळीं घेवन खाता आमी इतली घरां आसा पळय आतां कितें करतलो सांगता तुका कितें जाय तें पयलीं हांवें सांगलां. तुका जाय तें हांगा आतांय सांगता तुका कितें जाय तेंच म्हाका डायरेक्ट सांगतलो. म्हणजे करता लोकांक त्या प्रमाणे आता तो बंधारो जावपा आसा तेजेर तुमी खंय तरी येवपाक वेळ केलो हांगा लोकांनी आवाज जालो आनी तशेंच ऑपोजिशनांनी तुमचे खंय आरोप लायले ग्रामसभा जाली तेन्ना की तुमी खंय तरी कमिशनाक आसात त्या खातीर तुमी येयनात म्हणून. सो तेजेर कितें सांगपाक सोदता तुमी? तुका हांव क्लियर सांगता ऑपोजिशन कितें उलयता तें म्हाका लागना. ऑपोजिशन खंयच्याय बरे प्रोजेक्टाक सुद्दां गोंयांत ऑपोज करता. ऑपोजिशनाचे काडून कडेक दवर. हांव सांगता तुका पयर शुक्रार दिसा आमचो पंच आनी पयलींचो सरपंच संजय आनी हांव 4 लोकांक घेवन हांगसरल्या रहिवाशांक घेवन मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे शुक्रार दीस सांजचे 6 सुमार सरपंच. तो म्हाका म्हणपाक लागलो कितें तूं फाल्यां परत केन्ना चल आनी पळोवन यो. सेकंड दीस म्हाका शेनवारा येवपाक पॉसिबल नासलें. काल सकाळीं येवपाचो. नियरस्ट म्हणजे टायम म्हणटा तो काल आमच्या फ्रेंडाचो बापूय पिड्ड्यार जालो म्हणून सकाळीं हांव थंय गेलो आनी मागीर हांव येवना सांजचो. आज कितें केलें आज मिनिस्टर येता म्हणून थंय मिनिस्टरा बरोबर आमी सगळें डिस्कस करून उलोवपाक आसलेलें. मिनिस्टराक येवपाक मेळना तो मिटिंगेक गेला. हांवें ताका कितें म्हणलें तो येयलो थंय करपणे हांव आतां येतलो पळयतलो आनी सीएमाच्या इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे ताणें म्हाका सांगल्या त्या प्रमाणे ताका हांव जी परिस्थिती आसा हांगसरली आनी लोकांचें मत कितें आसा ही सगळी गजाल आज ताका सांगतलो. आनी परत आमी 4 जाणांनी सरपंच जालाय त्याच लोकांक कोणाक 4 जाणां शक्यतो हाड तेजे कानार ही लोकांची सेंटिमेंट सगळे घालया आनी त्या प्रमाणे तूं डिसिजन घे म्हणून सांगया. आनी कितें आतां पळयात की हो बंधारो जो येता सगळे बीजेपीचे लोक हांगा तुमी बीजेपीचे सगळे पंचायत बीजेपीची सगळे बीजेपी आनी तरी पूण WRD डिपार्टमेंट जे ते आपली मनमानी करता म्हणून अशे आरोप लागता. सो हेजेर कितें सांगपाक सोदता की तुमचे कांय चलना अशें? तुका हांव सिंपल सांगता सकाळीं जालें काय हांव सकाळचो मरे ब्लड टेस्टिंग शुगर टेस्ट करपाक मरे पोटाक म्हाजे मरे सुय मारता आनी रगत काडटा आनी टेस्ट करता. हांव दोतोर म्हणून हांवें समजोवपाक जायना ते रगत काड म्हणजे हांव दोतोर जालो म्हणून. ते सगळें जे पळय तेणी कितें केलें तें आमकां नाका. आमकां लोकांचे सेंटिमेंट चड इम्पॉर्टंट आसा. म्हाका म्हाज्या लोकांचे सेंटिमेंट आनी लोकांक तुका हांव डायरेक्ट सांगता आज पर्यंत ह्या मतदारसंघात गणेश गांवकारान काम करता आसतना एक मनशाक न्हू कोणाल्या शेताक सुद्दां जर प्रॉब्लेम जालो जाल्यार थंय धड बांद ते सेफ कर म्हूण सांगपाचो मनीस हो. हांगा खंय कोणाक एक घराक एक मनशाक कोणाक प्रॉब्लेम जालो जाल्यार ते हांव पयलीं आसतालो तें लक्षांत दवर. आता बंधारो आतां सध्या चालू आसा तो बंद जातलो आनी तुमी लोकां फाटल्यान रावतले. ते सगळें पळय सीएमान एकदां सगळें डिसिजन हें पळय आसलें डिसिजन आनी ऑर्डर सीएमान दिवप आसता ते आमी रे जातले रे ना रे ते आमी कित्याक डिस्कस करया. आयज गणेश गांवकर येवन गेले सो तुमकां कितें आश्वासन दिलें आनी कितें सांगलें तेणें आतां?
की तू खबर आसा की 3 दीस पयलीं आमी आमदाराक घेवन मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलें की थंयची सगळें निरीक्षण करून यो आनी आपल्याक रिपोर्ट दी अशें म्हणून मुख्यमंत्र्यान आमदाराक सांगलें. पूण काल आनी पळय तो पावलो ना आनी आयज आमी ताका पर्सनली वचोन मेळ्ळे आनी तेजे नंतर ताणें हांगसर येयलो तो आनी ताणें सगळें निरीक्षण केलें आनी लोकांनी आपले इश्यूय मांडले तेजे कडेन आनी ताणें सांगलां की लोकां बरोबर आपूण आसतलो, पंचा बरोबर आपूण आसतलो. लोकां सपोज तो बंधारा नाका किंवा काम बंद करपा जाय जाल्यार आपूण लोकां बरोबर आसतलो अशें ताणें सगळ्या लोकांक आश्वासन दिलें. आता पहिला की आता तो येऊन गेला त्याने म्हणला ते तुमकां सीएमा फुडें आपयलो म्हणटा पूण हेजे पयलीं तुमी वचोन येयल्या तर हो मॅटर कित्याक सॉल्व जावपा पावना अशें दिसता तुमकां? ना आतां पळय मॅटर कित्याक सॉल्व जावपाक शकना आनी तेजें हांव कांय उलोवंक शकना की आमचे प्रयत्न हे चालू आसा आनी मुख्यमंत्र्या पर्यंत सुद्दां पावले हें काम बंद करपाक किंवा डिपार्टमेंटाचे सी लेवलाचेर सुद्दां पावल्ले आसा हें काम बंद करपाक. तरी आसतना सपोज कित्याक बंद जायना हें तुका कांय उलोवंक शकना. जे एक पद्दत आसता किंवा जो एक प्रोटोकॉल आसा किंवा एक एडमिनिस्ट्रेशना सिस्टम आहा त्या सिस्टमान आमी गेल्ले आसा आनी तरी सुद्दां आमकां दिसतालें की काम बंद जावपाक जाय आशिल्लें जाल्यार अजून तें काम बंद जावना हें म्हाका कांय खबर ना. आता तुमी लेटर केल्ले आसा तिनी आमदारांक सो तुमी मागीर ठरयल्ले काल मिटिंगेक की तुमी समज ते कांय एक्शन जायना जाल्यार तुमी वचोन स्वता काम बंद करतलो म्हणजे तेजेर कितें स्टँड आहा तुमचो आतां? पळय आज आमदार येवन गेल्ले आसा. आतां फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन जो कितें आसा आमी बसतले आनी तेजे कितें डिसिजन चेंज जातले काय करपाचो हें आमी थरयतले. पूण सद्या जेन्ना आमदार येवन गेल्ले आसा तेणें सांगलां की सांगचें म्हळ्यार पूण मुख्यमंत्र्याक 1-4 जाण येयात आनी तशेंच आयज सपोज पावना जाल्यार फाल्यां सकाळीं तरी ते घरा कडेन या अशें म्हणून ताणें सांगलेलें आसा. जो फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसा तें आमी डिसायड करतले कितें आसा तें. गणेश गांवकार आमदार आमचा आज येऊन गेले कडेन आसा. काल आमचे मुगळे पैणे सोलिया मुगळे आनी मिराबाग अशी आमची मिटींग जाल्ले कडेन आसा आनी आमी काल मिटिंगेचे आमचो ठराव घेतला की हो प्लांट हो बंधारो जाता तो तात्काळ बंद करचो. तेच आमी आज आमचे आमदाराक गणेश गांवकार आमी सांगले कडेन आसा जाता तितले बेगीन तो बंद करचो म्हणून. ताणें सांगला आमकां हांगसरलो आज रिपोर्ट सगळ्याक घेवन आपूण सीएमा फुडें वयतलो फाल्यां परत आमचे 1-4 तुकड्यांक घेवन वयतलो आनी तेजेर विचार करतलो. आमकां सरळ सांगता आमकां हो विचार नाका. आमकां ठोस पुरावा जायो की आपूण हो बंद करता म्हणून. जो पर्यंत तो आमकां त्याचे ठोस पुरावा आमचे जे आश्वासन आनी आमकां त्याचे उत्तर येना तो पर्यंत आमची हालचाल चालू आसतल्यो. आमी सगळे लोक येवन कितें करपाचें तर जर सरकार तर करपाक बंद ना जाल्यार आमचें जें कितें ठरलां जे काल मिटिंगेक जे सगळे आमचे 4 मतदारसंघाचें कितें जालां तें डिसिजन फायनल आसतलें. आमी हो बंधारो बंद उडयतले हेजे विशय सांगता. आता तुमकां आता ते विजीट करून गेले तुमचे फाटल्यान रावतले अशें कितें आश्वासन दिलें तेणें? आमचे फाटल्यान आश्वासन दिलां पूण तरी आसतना आमकां त्या आश्वासना भितर क्वेश्चन मार्क दिसता कित्याक ताका ठोस अशें उत्तर आमचे कडेन तेजें दिवपाक जालें ना आनी तेणें दिलें ना आमकां अशें आमकां दिसता. तर तेणें तर सांगलें जायत ठोस उत्तर आमकां जर तेणें उत्तर दिलेलें आपूण आयज बंधार बंद उडयता फाल्यां म्हणल्यार बंद उडयता किंवा सांजे म्हणल्यार बंद उडयता अशें जर तेणें आमकां उत्तर दिलेलें जाल्यार आमचेर विश्वास दवरता आसलेले. ती आश्वासनाचेर आतां विश्वास दवरपाची आमची परिस्थिती ना. उदक आमच्या माथ्या वयल्यान वचपाक लागना आतां. आख्खो आज मुगळे पैणे सोलिया सगळे मिराबागा चाळोवन धुतले कडेन आसा. हे लोकांक थातान दवरपाक आमी शक्य जायना. उंच भिडले कडेन आसा ते केन्नाय लोक येवन फाल्यां हे काम बंद उडोवपाक शकता अशी परिस्थिती जाले कडेन आसा. तेन्ना तेंचेर विश्वास दवरपाक अजून पर्यंत आमचो मन तयार ना. गांवच्या लोकांचे सगळ्या लोकांचें मन तयार ना. तेन्ना आमच्या पक्के ठरले कडेन आसा ते कितें करता ते करू. आमी हो बंधारो बंद उडयतले म्हणून उडयतले. तेणी उडयला सरकारान जर तें बंद केलें जाल्यार अति उत्तम आमी तेंची वेलकम करता. जर ते करू शकना जाल्यार हे आमी बंधारो बंद उडयतले हे आमचें लास्ट उत्तर ठाम उत्तर आमचें.